गोंयांतल्या जमनीचें फेर सर्वेक्षण पुराय जाला. मार्च 2014 मेरेन हो नवो सर्वे अधिसूचीत करतले अशी घोशणा येणावळ मंत्री फ्रांसिस डिसोझान शुक्रारा केली. इतले मजगतीं लँड सर्वे खात्यान चालू केल्ल्या धरणाक्ष ह्या वेबसायटीक कम्प्युटर सोसायटी ऑफ इंडियाचो खासा पुरस्कार फावो जाला. गोंयांतल्या जमनीचें परत सर्वेक्षण करपाचें काम फाटलीं कितलींशींच वर्सां चलतालें. आतां हें काम पुराय जालां. मार्च 2014 मेरेन नवीन सर्वे अधिसूचीत करतले. गोंयांत कितलीं बेकायदा बांदकामां जाल्यात ही गजाल आतां स्पश्ट जातली. We have notified already Tiswadi taluka, Bardez taluka, Mormugao taluka. We will be notifying Ponda and Pernem next month, and Salcete and other Sanguem, Canacona and Quepem will be notifying by March. Goa सरकारान चालू केल्ल्या वेबसायटीक लागून संवसारांत खंयूय बसून लोकांक आतां 1/14 कायदेशीर उतारे मेळटात. ह्या येवजणे खातीर गोंय सरकाराक 2 पुरस्कार फावो जाल्यात. Dhanraksha land records from anywhere 14 December 2013 गावला. हो अवॉर्ड आमकां Andhra Pradesh by Shri J Satyanarayana, secretary information technology, government of India, तेणें दिल्लो. आमच्या दोनूय टायमार आमचो कलेक्टर गेल्लो. नवे हितून एका डिजिटल सिग्नेचर आहा, सर्वे फॉर्म आनी सर्वे प्लॅनाक डिजिटल सिग्नेचर आहा, म्हणजे certified copy. In the world they can get our land records from Goa which are digitally signed. We extract it and then you can go and submit it in the court of law. You can submit it in any financial institution and you can submit it in any government department. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी आनी तुळशीदास चारी. मयड्या नोवा पोर्तुगाल वाड्यार एका पोन्न्या घराक शुक्रारा फांतोडेर उजो लागिल्ल्यान 5 लाखांचें लुकसाण जालां. फायर ब्रिगेडीन बरेंच सामान साल्वार केलें. इतल्या मजगतीं वास्को मांगोर वरुणपुरी वाठारांत नाफ्ता पायपलायनीच्या भोंवतणी गोरवां खातीर दवरिल्ल्या कड्डाक उजो लागलो. उजो फायर ब्रिगेडीन आटापा हाडिल्ल्यान लोकवस्ती साल्वार जाली. मयडे वाठारांतल्या ह्या घराक शुक्रारा सकाळीं उजो लागिल्ल्यान घर आनी घरांत आशिल्ल्या सामानाचें बरेंच लुकसाण जालें. उजो पालोवपी दळान बरेंच सामान वाचयलें. त्या घरात कार्पेंटरिंगचें काम चलतालें आनी थिंगासर कंप्लीट ओल्ड घर तें, म्हाका दिसता 40 वर्सांचें सुमार घर तें ओल्ड, आनी थिंगा कंप्लीट प्लायवूड तिजे जे लाकूड आसलें तिजें प्लायवूड आसलें तेजें, आनी तिजें सगळें कार्पेंटरिंगाचें काम आसलें आनी मशिनरी मेळून तिजें एक 5 लाखाचें सुमार लॉस जालें. सादारण 3 वरां लागलीं आमकां उजो पालोवपाक आनी तेजे 5 लाख सुमार आमी तेजे सेव केले आनी तेजी मशिनरी तेजी एक थोडी आसली आनी प्लायवूड सनमायक मेळून तेजे एक 5 लाख सुमार तेजें लॉस लुकसाण जालें. मयडे वाठारांत उजो लागलो त्याच वेळार मांगूर वरुणापुरी वाठारांत कड्डाक उजो लागलो. गोरवां पोसपी लोक वरुणापुरी वाठारांत बेकायदा गवत दवरतात अशें थळाव्या लोकांचें म्हणणें आसा. येवन पळयत जाल्यार ते करड सगळे फाफशिल्ले आसले, पूण तो फास्ट पेटलो आनी तो चड उजो आसलो. तो चड उजो आसलो म्हणटा हांवें मागीर दुसरी गाडी मागली. आमी दुसरी गाडी मागून उदक मारून पळयलें. उदक मारून पळयलें जाल्यार हें जायना. आतां ते उसोन उसोन काडून ते आतां पालयलां. हांगासर कांय लोक गोरवां पोसता आनी इल्लिगल हांगासर गवत दवरता. आयज जो उजो लागला 2 वर्सां फाटीं हांगा नाफ्ताची पायपलायनाक प्रॉब्लम जावन उजो लागलेलो, हांगासर लोक मेल्ले, पूण हेजेर अजून पर्यंत कोण काळजी घेयना. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फट्टे आनी दिशांत परब. लोकसभेत 272 सिटांचे टार्गेट दवरून बीजेपी कामाक लागल्या. गोंयचे 2 सीट बीजेपीक जाय. 4 राज्यांतल्या विधानसभा वेंचणुकांच्या जैताचो टेम्पो असोच दवरून गोंयचे 2 सीट हे फावट बीजेपीच्या पदरांत पडटले अशें पक्षाचो ज्येश्ठ फुडारी राजीव प्रताप रुडी म्हणटा. बिरेस्तारा गोंयांत आयिल्लो तेन्ना तो दाबोळे विमानतळार मिडिया कडेन उलयतालो. 4 राज्यांचे विधानसभा वेंचणुके उपरांत बीजेपी चार्ज जाल्या. तोच टेम्पो लोकसभा वेंचणुके मेरेन उरचो म्हूण फुडारी कामाक लागल्यात. निकतेच दिल्ली जाल्ले केंद्रीय समितीचे बसकेन कार्यावळ थारली. बसकेक मुख्यमंत्री पर्रीकार आनी उपमुख्यमंत्री फ्रांसिस डिसोजाय आशिल्लो. बीजेपीचे ज्येश्ठ फुडारी 450 लोकसभा मतदारसंघांनी सभा घेतले. वेंचणुकेचे फायनल रावंडाक वच्चे पयलीं नरेंद्र मोदीच्यो 28 फेब्रुवारी मेरेन मुखेल शारांनी सभा जातल्यो. तातूंतच 12 तारखेर गोंयची मेरशेची सभा दवरल्या. मोदीचे सभेन बीजेपी गोंयचे प्रचाराचो नाल्ल फोडटली. 272 सिटांचे टार्गेट दवरून बीजेपी कामाक लागल्या. तशें जाल्यार बीजेपीक गोंयचे 2 सीट लागतले. राजीव प्रताप रुडी गोंयचे मिडिया कडेन उलयलो. Good enough to win both the seats in parliament and win the country now. So the preparations are on. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर दिशांत परब. आता घेऊया व्यावसायिक विसव.